कोंकणी स्टेजीर रावंक जाय तर. इतली आसा तुका कोंकणी स्टेजीची. हांव स्टेज सोडूंक हांव सदांच देवा कडेन मागता, म्हाका एक मरण धाडीत जाल्यार स्टेजीर धाड, कित्याक that is my life. That's it. That's the ultimate of an artist. Sukurin बाय, तुवें दुसऱ्याच्या तियात्रांनी काम केलां, दुसऱ्याच्या तियात्रांनी कांतरां म्हटलें. हय. तुजो तियात्र असो बरोवंक ना? ना, बरयल्लो हांवें. म्हाका दिसता हांव 22-23 वर्सांचें आसतना एक तियात्र बरयलो, पयल्यो चार वस्तू. पूण तेन्ना कितें जातलें बाबा, आमच्या गोंयांत आमकां हे आसनासलो, म्हणजे एवरी इयर एकलो करूंक, every 3 months I think it was one chance was given. त्या 3 म्हयन्यांनी हो करतलो प्रेम कुमार, त्या 3 म्हयन्यांनी हो अल्वारीस अंकल. सो तांकां स्लॉट आहले, तर आमकां तेन्ना टायम म्हणजे टायम नासलो. तरी पूण हांवें एक तियात्र केलो, म्हाका दिसता 15 शो कितें जाल्ले, लॉस दिसना सांगून, पूण 15 शो जाल्ले म्हाजे आनी मागीर आमी बंद केले. तियात्राचें नांव पयल्यो चार वस्तू. पयल्यो चार वस्तू हो तियात्र सुकुरीन बायन बरयल्लो. आनी तुवें ऑडियो अल्बम्स काडल्या? पळय, 3 काडल्या. 3 अल्बम. हय. पिशे पिशे was with Monserrate brothers. Monserrate brothers आनी पिशे बचके रहना. बचके रहना आनी बाबी डॉल. तुका बाबी डॉल अशें दिसता न्हू? हय, आतां हांव बाबी डॉल म्हणल्यार हांव दिसता बोबो डॉल. आसूं, तरी पण बाबी डॉल म्हणटा. मागीर तो म्हाका मोगान कितें म्हणटा जाणा, अयो my Bobby doll, अगो नाच्या rock and roll, अकिरा गाल्या फूद मोगे चटणे दो, हांव तुजो आपोल, मोटा मोटे मोटो, मन पडल्यार तूं गोल, यो my hobby, I'm your Bobby, I'm your Bobby, you're my hobby, oh oh, I'm your hobby, you're my hobby, I'm your hobby, you're my hobby, oh oh, and it goes like, thank you, thank you. आदी तियात्रिस्टपण, हय, आतांचे तियात्रिस्टपण कितें तुका दिसता सांगूंक? आयच्या तियात्रिस्तांक, आयच्या तियात्रिस्तांक no, there is no respect. Like how we were respected, we were honoured, we were you know, we used to feel we are something. Like you know, आतां म्हाका कोणी म्हणनासलो, अरे हो जासिनोच्या तियात्रान आहा मुगो हें, हें हेच्या तियात्रान, बॉयराच्या तियात्रान आहा मुगो हें. ना ना ना, हांवें ताका आल्फ्रेडोच्या तियात्रान पळयलां, आमी ते फेमस आहली, हें गो तें सुकुरीन, हें तें जेसी, हें तें बेटी, हें तें हय मीना, म्हणजे आमकां नेम, आमचें नांव आहलें. We were not called by some other name, we were called by You had your individual identity. Yes, we had that pride. We were proud to say that we were of that generation. I'm very proud to say that. Sukurin बाय, देवान तुका समज, समज देव तुज्या मुलाखतीक आयलो, हय, देव तुजे भेटेक येयलो, जशें आमी सगळे तुज्या आयज कलाकाराचे भेटेक येयलो, हय, आनी तुका सांगलें सुकुरीन, तुका हांव परत संवसारान धाडटा, हय, तूं कसलें जिवीत आपणायतलें? आनी ना, I want to become 7 more times tiatrist. After dying I want to become tiatrist and dying tiatrist and dying tiatrist, but I want to do tiatrist. Only 7 times, not 9 times. No, 70 times 7 maybe. बाजरा भाशेन नाका सात. देवान सांगला न्हू 70 times 7, so maybe that time. I will not want to be anything in life because you know, tiatrist कोण म्हणटा पळय न्हू, आर्ट, एक आर्ट पळय आहा न्हू, तितून you look young, your heart is young. My age doesn't count, my heart looks young. I am still young at heart because of my Konkani tiatr. All everybody, nobody has sing it out. Come on, come on Tina, come on loud. जादू तू मेरा किसी दूर जादू तू मेरा तुझी तू लोग तू लोग सदांच बांदोडकार जातालो आनी आनी हे आसताले तितून जेसी जेसी आनी हांव आमी त्रियो म्हणलेलो आनी हांव माय म्हणजे गोंयची गोवा माय. म्हाका मात्री केलेली म्हाका राग येतालो म्हणजे हांव हालीं 21 आनी म्हाका मात्री करता आनी जेसी बरी कोंबी आनी म्हाका मात्री आनी पायची माय. बांदोडकारांची जायते कांतार आमी जायते फावटी म्हणले डुएटां बा जायते म्हणल्या जायते पूण म्हाका तो उगडास ना कित्याक ती डुएटां बिटां चड चड 20 maybe I was 20 years that time. It's very difficult to remember. I have 2 children, 2 भुरगीं आहात म्हाका, एक चेडो आनी एक चेडूं. या आनी हांव एकदम हॅपी आहा, म्हाजी भुरगीं एकदम very good children I have. Thank you so much for asking this. And I have got 1 grandson. Yeah, my son's son. He's in 3rd standard now. And I'm very, very happy with my life. God has blessed me with very good children. Yeah. They are in Dubai. Yeah, and that is how I am not able to act because of my business. My children have put all the business on my name. पूण माझी ही आर्ट माझ्या चेड्याक येयल्या आनी आतां म्हाजो नातूय येता येता नातूय जातलो येतलो सुक्रीन पार्ट 2. हाडून कपू हाडून कपू सांग माते आसता please lady are you ready English बोरीत आसता आतां लोयता पेणतो लोयता सोल म्हणटा ते नाचता चितून पयशी नदर मारशी आलमा येयल्या दिसता. अरे उरली कांतार म्हणून लायतलो पाय तुमी आनी आसता कितें मोडे. मागीर आमी गोंयांत दादा आमचे तियात्र आमच्या गांवांत तियात्र आसता न्हू तो डॅनी हय तो डॅनी म्हणून तो जीव खातालो सायबा म्हाजो. तो डॅनी बॉय रे डॅनी बॉय म्हणून आहा पळय रे बांदार डॅनी मॅन जालो आतां. अगे ना तो बॉयच म्हाका तो बॉय खंय अरे तो सायब हांव येवपा देंवचा सायबा अरे गोमाय सांग ओडून ओडून हाडटालो मागीर तेज्यान तियात्र 10 जाणांचे. आनी हातून एक रिबांदार म्हूण तुजें बांदार हा डॅनी सेकंड घालतलो मरे म्हणटा हांव नकोय रे उडी उडी मारान जीव गे शिकोय पयल्या मरे म्हाका सेकंड म्हाका कोरसच मातशें तूं मातशें सेकंड घालतलोय बरें वाजय रे बाबा. आतां दवरून गोयेची फेणी देव बरें करूं म्हणटा आमी आयतात आमची उतरां मोगाची कांतारां आमी कोत्ता ती रिबांदार नातुराल आमचो गांव वेता थंय चोर चोड गोड जावं देवी घालून कोत्ता वोर आसा देवान तुमचेर घातलें बेसांव. विवा आनी विवा घालून कॉफी पिताले कोण पणजे पावले धोक्यान. हय मागीर कितें पणजे सान मागीर आमकां एक खावया म्हणून येतालो बाबा तें केन्ना पयला आसता तुमी आतां पळय आसाय आसाय. आनी तूं कशी स्टार्ट जाता तो एकलो येतालो मरे बाय एक हँडल घेवन गरा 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 काडटालो ड्र ड्र. हांव म्हणटा आगो शेरान खंय पावता गो आमी पावते न्ही रे गो पावते न्ही गो. मागीर आमी बोर्दा सदांच आमी बोर्दा कोणागेर रावताली 3.5 म्हणून एकलो कोण बरो बरो मनीस भाटकार तेणें आमकां म्हाका दिसता उणें उणें 20 15 एटलिस्ट 15 इयर्स तरी आमी थिंगा रावल्या. मागीर आमी सदाकारांगेर आमी आमची बिशाणी आमी सदाकारांच्या काळान गेली म्हणजे आमची बिशाणे वयता थिंगा वयताले बिशाणे. गोंय येतूच त्या घरांत रावतूच तुमकां कसलो ट्रिटमेंट मेळटालो जेवण? अरे आमी पळय आमच्या टायमार जेयला देखून आयज पळय काडटा काडटा हेले जेवण आमी हेले घेवंक ना आमी कितें मेथयाची पेज आनी तो आलवारी सांगतले एक आसलो कोळ किराय करून घालतालो हा गो पिये गो पिता कितें करूं तुवें पिवंक ना गो पियेलो हा पियेताले बेश्टें ना बंडल मारनाका तर तेय पियेलो आतां बेश्टें भियेता पळय आमकां बेस्ट ट्रिटमेंट आमकां बेस्ट म्हणजे फॉरेन फॉरेन. तूं थिंगा एकले थिंगा कामाक आसताली सांतिनागेर आंजाकीन म्हणून. अरे तिका विसरोंक जायना रे तिका सांगताली आंजाकीन पळय गो शीत मुगो बरें रान रातचें आनी तें उकडें न्हू हें सुरय कितें कोण हाडल्या रे आमी तें सुरय आतां पयल्या गाडयेच्या बाजारां आमी हाडल्या सुरय तांदूळ आमी उकडे बेस्ट मोटें तें चड करूं आं कित्याक कित्याक बाये कित्याक गो बाये सकाळीं पेज जाय ती दवरली कोडी न्हू रे कालची आनी पेज. अरे आमी पळय दीस काडले. तूं सगळ्यात चड खाताली पेज? ए सगळें सांग म्हणटा म्हाजे भाडे फोडटा सगळें सगळें सांग माना रे दोन मुंबयकारां येताली तेन्ना खंय सांतिनागेर पेज जेवंक सारकी हुशार आसताली सगळी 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 पेज आनी कालची कोडी ते अल्फ्रेडो तशें कांतार आयकोंक ना तेणें तें खावन खावन तेणें कांतार उडला. एक सूर कोण कोण जाणा पळय तो जाणा मामी डॅडी ना तातूंत भुरगीं पडटा राणा सोयरीक कोत्तेल्यान घातलें म्हज्या कानान काजाराचे लागीं जावन पडली हांव कोणान म्हाका दारा धरून मुरे रोप विकूंक पावता कोणय लागीं उलयल्यार बेश्टोच तूं भावता नाका जाल्ल्या जाग्यार मुरे रोकडोच पावता म्हाका कोणा म्हणून हांव ओगी रावता म्हाका दारा धरून मुरे रोप विकूंक पावता कोणय लागीं उलयल्यार बेश्टोच तूं भावता नाका जाल्ल्या जाग्यार मुरे रोकडोच पावता म्हाका कोणा म्हणून हांव ओगी रावता. सुका फुलाक क्वेश्चन काडलें. विली म्हाजे कडेन झगडटा, आगो तुजे फोटो खंय आहा, फोटो खंय आहा. अरे फोटो खंयचे ते 2006 there was you know that in Bombay that rain floods तितून हांवूच ना न्ही ते फोटो खंयचे म्हाका. And I had a beautiful house of course, but it was flooded. I was on the ground floor, so nothing has remained. I didn't have a cloth or dress to wear that. It was so bad. But God is great, no. आनी आमचे तियात्र आहा ते करून बावडे कांयच उरप ना, not even one copy is there, no photographs, nothing nothing. सगळे गेले तितून. आतां ह्या 2-3 बाबड्यान बिलीन हुंय हुंय सोदून हाडले आनी घातल्या बाबड्यान. So it's like that. It's very difficult no to keep. Thank you for your question Sharon. जितून हांव येयल्यान तुमकां गजाल सांगूंक थोडी, अरे आयल्लो दीस गारान सायबाक कसल्यो गाडा मोडी, माय आनी आमी 5 जाणां जेवणाक काडटा ओडी, इतले आसून बिलकूल चिंतिना आमचो डॅडी, I बोरी जातोच भायर वचोन डॅडी कोप मारून येता, घरा येतोच आमकां पळयतोच एक भाग कसो जाता, आमची माय बाबडी गरीब डॅडीक फोन दिता, बोबो मारता मोरेन वेता, कापडां सोयत उदक नाता. अरे म्हाजो पांय पियेच नागलोलो आनी कांतारां उरली म्हणून म्हणटालो, मागीर इतले मार खावचो ना आनी कितें खातली हांव, बहल्यो खबऱ्यो म्हाज्यो. सुक्रीम बाय, हय सायब रोशन तुका पयले तियात्रान मेले, हय त्या उपरांत तूं जायत्याच तियात्रांनी नाचले. हय मागीर हांव सारकें फ्रॉम डावन टू टॉप म्हणटा पळय तशें जालें हांव, सारकें म्हणजे चड बरी बरी म्हणजे सगळे तियात्रिस्तांच्या बारान. हय, त्या तेंपार तुजे फामाद तियात्रिस्त Prem Kumar, C Alvares, Jason uncle, Wilmax, Wilmax Sheron. गोमाय आमी पळय विल्मेक्स शेरॉन आनी आमी पळय नाचयला. तूं बेश्टें ताका फुलयता थिंगा बसला. आगे म्हजे माय ते आनी बेश्टें हांव चिंतालें आतां तें बॅग सोडून मारतलें म्हणून हांवें बरेंच उलयलें. आमी सॉरी आमी जायते नाचल्यान गो बाय, कितें नाचल्यान गो आमी, आवय आमच्या भाशेन आनी कोणा कडेन नाचोंक जाता. शे शे गोंयकार आयकलें. पूण तूं खऱ्यांनी गोंयकार काय मंगळूरकार? ए हांव गोंयकार रे, असली गोंयकार. कित्याक हे जावन आसा एक तियात्रीस जे गोंयकारां मदें पिकलां आनी मंगळूरकारां मदें जाल्यार चडूच पिकलां. कित्याक हांव मेंगलोरान कोणें उलयली, आतां एक मेंगलोरीन मेवलें म्हाका आनी हांव उलयली ती स्वत मानना हांव गोंयकार. तुमी स्वत मानता ती कोणें मेंगलोरीन कोंकणी जाता म्हणून? कालें म्हणटाय बा तुका कालें उलयचें की हे तूं म्हणटा सारको सकालें कालें उलयताय. सुक्रीम बाय, कालें तशेंच एका तियात्रान तुवें मंगळूरकान्नीची भुमिका केल्ली. वय तो लुईस बच्चन तो म्हजो घोव आसलो न्ही, आनी म्हाका विचारता तूं मँगलोर से? वय कोडियालचे मा, मँगलोर म्हणजे कोडियाल न्ही. म्हाका म्हणटा तुजे कडेन कितें आसा कितें आसा, म्हाका गुत्तू ना कितें आसा कितें आसा. म्हजे कडेन घरां आसात 12-15 घरां आसात आनी मँगलोर 25-20 घरां आसात अशें म्हणलां. तूं म्हज्या मोगानूच पडलो आनी कालें सांगचें आनी मागीर कालें सांगचें हांव कामाक आशिल्ली न्ही. ते म्हाका म्हणटा गो अगो तूं कामाक आसा हें घर कोणाचें? आनी म्हणलें काम करता तें गो म्हजें न्ही. पोसलीं घरां गो? हांवें म्हणलें आमी तळलीं घरां तळलीं आतां दोनयाचीं घरां म्हजीं जायना ती पाड पडो म्हणून सोडूनच गेलो. काड तरी हांवें. आनी आमी हे तियात्रान हांव हांवें रोल केल्लो बॉयरा बरोबर. ते खंयचे म्हाका ते हाजे वांगडा बॉयर हांव गांठी जाल्ली, गांठी रे काका विनंती गांवची बेलगांवची येतात पळय तर तर या जाल्ले तसं बोलली ना मी, तो एवढा घाबरला ना तो बाबा, तो बोललो कसं रे बोलते कचक कचक कचक, तर घाबरला मला एकदम घाबरला. तो बोलतो नको रे मामा तुझ्याकडे बोलायचं, मी सांगते बघा मॅडम मी आता काम करणार नाही, तुझा तो मुस्लिम येतो आणि पेट्याला हात लावतो, गडी गडी इकडे इकडे हात लावतो, काम बोलायचं तर तोंडात बोलायचं ना, असं हात करून बोलायचं का, नको तुझा बासा मी जाते रे बाबा घरी. आणि तो बघितलं ती आता मुकले आणि मराठी उलयले, स्पष्ट मराठी उलयले, मँगलोरियन उलयले स्पष्ट मराठी, पण कोंकणी माझी ती भितरली न्हू ती स्पष्टच येता बाहेर. कालच्यान मुख तुझा याव करता येताय मुकल्या वाट पडयता खंय तूं आसा मोगा तुका लागता घट्ट धरून तुका पोशेता येणे तेणे वाट तुजी पळयताना तुजें चिंता सदांच रोप जायना तुका पिळून दिसता रोप पिळताना मोगा खंय तूं आसा म्हाका कळना मागीर तोंडाक तुज्या लाय बोली खाता बेंडे कॉलीफ्लावर.